हेलो फ्रेंड्स, शंकर भोजी आमच्या गोया खातीर. आमी परत आसा पेडण्या मालपे हायवेचेर, जे हायवेचेर लँडस्लायड जावन वो रस्तो बंद जाल्लो आनी आजून मेरेन हांगासर हें काम चालू जायना वो रस्तो ओपन करपाक. आतां जो सद्या आमी मालप्याचो रस्तो जो पयलींचो जो रोड आसा तेका हेंच्यानी मदीं जो कट करून न्यू रोड केल्लो तो रोड यूज करता, तो बॉटल नॅक जावन आसा. आनी थंयसर रातचे व्हडले वोल्वो बसीस बीन जे वयता, खंयची एक गाडी बंद पडली जाल्यार ट्राफीक बंद पडटलो. ही मेन कनेक्टिविटी कितें, लोकांक हांगाच्यान ह्या हायवेच्यान वचोंक मेळचें ना. सो हांव आमचो गोंयचो CM PWD मिनिस्टर बाब प्रमोद सावंत तुका हांव सांगपाक सोदतां, हें जें आतां जें कोसळ हें जाता तितले बेगीन क्लियर कर. आनी क्लियर कर म्हणून कित्याक सांगता, तर जेन्नाच्यान हें पडलां न्हू तेज्या भितून कोण आहा म्हणूनय खबर ना लोकांक. आनी तुमी कितले सुस्त कांय कामां करता ती कळना आमकां. आयज म्हाज्या हिसपान जालें बॉर्डर रोड ऑर्गनायजेशन जे गव्हर्मेंटाचे फॉर्म आहा तेंकां ही असली कामां दिवपाक जायी आनी जाता इतले बेगीन ही कामां करपाक जाय. आमी अशी सेम लँडस्लायड कर्नाटकान पळयलां, उन्नावर वयता त्या रोडाचेर, तेंच्यानी थंय काम सुरू केलें आनी हांगासर काम कित्याक जायना तें आमकां खबर ना. आयज पेडण्याचो आमदार कित्याक वगी आहा तो आमकां खबर ना. तूं उलोवपाक जाय मरे, एसेंब्लीन हो मुद्दो रेज जावपाक जाय, हे कामाची क्वॉलिटी थंय सांगपाक जाय. तूं डिमांड करपाक जाय की आयज जो कॉन्ट्रेक्टर आसा त्या कॉन्ट्रेक्टराक ब्लॅकलिस्ट करपाची. आयज कोणूच कांय उलयना म्हटल्यार तुमची बोल्सां भरल्यान काय हो प्रश्न उठ्ठा. आयज तुमी गोंयकारांक अंधारान दवरून हे सगळे प्रोजेक्ट तुमी केले आनी आयज जे कॉन्ट्रेक्टरान हे केलेत तेंकां फ्री हँड सोडलेले आसा. तेंचेर कंप्लेनी केले जाल्यार FIR जायना मरे तेंचेर. हां, आनी आयज हो रस्तो बंद आसा. हो रस्तो बंद म्हटले ही एक मेन लायन सारकी हांगाच्यानी कनेक्टिविटी म्हापशा पणजे मडगांव वचपाक आनी हेवटेनच्यान कोल्हापूर बिलापूर वचपाक. आरे तो मेन रोड तुमी ओपन करपाक सोदिना. आतां हो इन्सिडंट जावन 1.5 महिनो जावन गेलो तरी पूण हांगा काम चालू जायना. कित्याक काम चालू जायना आनी मागीर कामां करतले कसले? आनी उदरगतीचे उलयतात रे, उदरगतीचे उलयतात, डेवलॉपमेंटाच्या नांवान काबार केले मरे तुमी सारके. ह्या रिटेनिंगाचे आमी तुमकां पयलींच सांगला, जी क्वॉलिटी आहा न्हू, जे रोड यूज केला, जे मटेरियल यूज केला चीप क्वॉलिटीचे सारके, हेचेर एक्शन जावपाक जायी. जाल्यार सरकार कित्याक वगी आहा तें आमकां खबर ना. डॅट मीन तुमचो सुद्दां कित्याक तरी आज आसा खावपाक हें आमकां दिसता. आतां कित्याक सांग, आयज जर तुमी उलोवंक सोदिना डॅट मीन तुमचेंय इनवॉल्वमेंट आसा हेतून. नॅचरल कॅलॅमिटी आमी समजोंक शकता पूण तुमी जेन्ना ही कामां केल्लीं न्हू तेन्ना हें सॉयल टेस्टींग करूंक नासलें रे, ही माती कितली मोव ती पळया रे. आनी आयज जेन्ना हें पडलां आनी 1.5 महिनो जावन गेलां, कितें रे हें तुमी तशेंच धाडलां आजून मेरेन. हांगा जाता तितले बेगीन मशिनरी घालून वर बेजीस हें काम करा आनी हो रोड ओपन करा, नाजाल्यार तें बॉटल नॅक फुडें मालपें ओपन केलां न्हू फुडें लोकांक त्रास जातले. हांव आमच्या गोंयच्या CM कडेन मागतां, जाता इतले बेगीन हें काम चालू करा. तो जर कॉन्ट्रेक्टर MVR करिना जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे बॉर्डर रोड ऑर्गनायजेशन आहा तेंकां हाड आनी काम करा. ते फास्ट काम करून दितले आनी हो रोड जो ब्लॉक जाला तो ओपन करून दितले. आनी डिमांड करता वो ओपन करा, कित्याक तर भितून कोण भितून फसलो बीन आसले आमकां खबर ना. तुमकां मात सुद्दां पडोन वचोंक ना. हांव असेंब्लीन वर इश्यू परत एकदां रेज जावपाक जाय म्हणून डिमांड करता. देव बरें करूं.